हे गायज, गुड मॉर्निंग. केशे तुम सगळीं? Welcome back to my channel Priya's little world. आयज ब्रेकफास्टा न्हू आयज हांवें पाव भाजी केल्ले. हांवें काल रेडी करून दवरली आनी आयज सकाळीं आयज आतां ते ब्रेड टोस्ट करपाक दवरले. बरो बटर बी लायलो आनी तो पाव भाजी मसालाय बी खायलो आनी रेडी जालो. ते आसलोले कांड दवरलोले सायडीन आनी मागीर हांवें कांदा आनी हें काट करून दवरलें आनी बाबा टिफिनाकूय बी पॅक केलें. मागीर काल हांवें रातीको लेप काडून दवरल्यो, सो त्यो बऱ्यो हें जाल्यो. सो मागीर आतां क्लीन करतलें आनी तो मसालो बी लायन दवरतलें. सो मागीर दनपार जेवपा टायमार फ्राय करता तें. मागीर हांवें बाबा घेवन मातशें थिंगा पाकां येयलोलें. ओके, सो हें कोतालो हेटालो हिंगा. धांव धांव बेगीन. धरपा धांवता. Pigeon gone gone gone. So मागीर घरा येयलें आनी चोय पिटरान पोपाय हाडली. सो ती बरी बायल्यां बरी सोलिली आनी तेजे मागीर कुडके कुडके केले ते आनी काशां घालून दवरले बेश्टे. मागीर जाय तितले काण खावपाचे. कोणागे फेवरेट ते सांगा या पपाया. मागीर हांव आनी बाब चोय काडां बसोन रेडी जालीं. पियेसना हाडपाक गेल्लीं पिटर हांव पिटरा रावतालीं. मागीर घरा येयलें आनी मागीर चोय सारकी चड गरमी जाताली. सो तेका लागून आमी चोय मिल्क शेक केलो आनी हो बाब मगे सो बाब मगे कप ओड ओडून पितालो. चोय चड आसलोली, चड गरमी आसलोली, सारकी जायना आसलोली सोंसपाचें. मिशी काळायचं. सो जालें आमगे मिल्कशेक बी पीन होतो आनी मागीर हांवें कांय शूट केलो ना. चोय एक नांवान बी हाडलो आनी तो आपणागे दूद पिलो. चोय हाय हाय करीत रावता आनी पियेसन आपणागे जेयता कित्याक तेका न्हिदपा जायना तेका लागून. सो मुगे हांव व्हिडियो हिंगा एंड कोता. आयज धाकटोसो सारको शॉर्ट व्हिडियो जालो मुगेलो. सो तुमचो मुगे आयचो व्हिडियो लायक व्लॉग लायक जालो जाल्यार प्लीज लायक कराय, शेर कराय आनी मुगे चॅनला सबस्क्रायब कराय. Till then will take care and I will see you in the next vlog and bye bye, good night. Bye. Chalo then I will see you all in the next vlog. Bye.